Yadnika Kiyokadiung Gitkyoya 832 page 17. Sorves por amukaria Taka dinwa suya Totir kodup amche taron Taka waka duya Sorves por amukaria Taka dinwa suya Totir kodup amche taron taka vakanduya Haki pritum soklo sosar tacha hata tasa Uts porbun kol dore tanets godun hadya Sorves por amukaria Taka dinwa suya Totir kodup amche taron Taka vakaduya Sorves por amukaria Taka dinwa suya Totir kodup amche taron taka wakaduya मोगाळ भयणी भावानो हे मीस हांव सोमेस कुर्तूरच्या फिरगोजकारांक असोत भेटयता देवान तुमकां सोमेस्तांक हांगा आसलोल्यांक तशेंच परदेसान आसलोल्यांक राखूं सांबाळूं आनी बरी भलायकी दिवं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं आपुरबायेच्या भावा भयणीनो आयज आमी भाग्यवंत आलेशाची परब समोरमता भाग्यवंत आलेश एका गिरेस्त गोराब्यान जल्मलो तरी आसतना सगळी आपली गिरेस्तकाय आनी संवसारीक खुशालकाय फाटीं दवरून एका दुबळ्याचें ल्हानवीक जिवीत विंचून काडटा एक भिकारी कसो भीक मागून दुसऱ्या गोरिबांक तो आदार दिता हे परी तो जेजूचो गोवाय जावन भाग्यवंतपणाचो पावंडो जोडटा तर भाग्यवंत आलेशाची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय जावया हो विशय मनांत दवरून हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवया आनी जायते पावटी आमी व्हडपणान बोल्ल्या गोरवान बोल्ल्या देवाचे आनी जेजूचे गोवाय जावंक चुकल्या ह्या आनी सगळ्या आमच्या चुकी खातीर आमी देवाची काकूत मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सर पदवेदार देवा बागेवन तालेश तुज्या भोगतान तुजे शांतीचो दूत जावन तुज्या मोगाच्या राजवटकेची खबर परगोटली. ताची विनवणेन मानून घे आनी आमचें जिवीत तुज्या मोगाच्या मार्गान चलय आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता
आनी राजवट चलोयता सासनाच्या सासना. जाणवाईच्या पुस्तकावेलें वाचप. सगळ्या वस्तूंचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनी दुसरो देव ना. तुवें ओनीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्या देवाक तुवें शोभ दिवची गरज ना. तुजे नितीच्या मुळाक आसा गोठाय. तूं सर्वां सोगतांचेर रायपण चलयताय तें तुका सर्वां थंय दुलोब बळो करता. तुजें सोरपोदेदारपण मानून तूं तुजें बळ दाखयताय. तुका वळखून घेनान तांची उर्मोडटाय तूं तांच्या तोंडार मारताय. पूण तुका इतलें बळ आसून तूं दुलोबायेन नीत करताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खोशी आसल्यार पुरो. जायतें करूंक तुका पदवी आसा. अशें करून प्रमाणीक मनीस पेलेताय कसो मनशाळो जावचो हें तुवें तुजे पोरजेक शिकयलें. आनी पातक केल्यार पातकाची कोण तूं दिताय म्हूण तुज्या भुरग्यांक तुवें बोरवासो दिलोय. देवाचें उतर हें. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो तूं सायबा दुलोब आनी कोनवाळो. सगळें म्हणुया. कितलो म्हूण तूं दुलोब सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माई मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्यांक कान दी सायबा. उलो म्हजे विनंतीचो आयकून तुगे सर्वेस्परा. जबाब. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवाळो. तुका नोमान कोचाक सायबा सगळीं राष्ट्रां येतलीं आतां. तुज्या नांवांक भोवमान दितलीं कित्याक तूं थोर सर्वेस्परा. तुज्यो कोदन्यो अजापांच्यो तुजे बगोर आनी देव ना. जबाब. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवाळो. सायबा तूं देव काकुटीचो. रोखडोच आमचेर जुलूम येनाय. माय मोग विस्वास तुज्या काळजांत. म्हाका पोळे कोर चुचुरे. तुज्या बोळान गोट कोर म्हाका चाकोनीच्या पुताक निवार. जबाब. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवाळो. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, दुर्बळ तसो व्हड गिरेस्त कसो जिवंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितींत आनी खंयसरूय आसूंक, उपाशी रावंक वो पोटभर जिवंक खावंक, सुकळांत वो दुकोळांत जिवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकतां. तरी म्हज्या हुस्क्या कोतींनी वांटो घेवन तुमी बरी कोरणी केली. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक महिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. जिविताचे वाटेर आमकां जेजू सोदता निरोस्तो तूं. सोदाच्या रस्त्यार आमकां हालेलुया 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 हालेलुया. सोवे आसूं मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
शेकी 11 जाण जेवण जेयता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो. आपणाक पुनर्जीवन जाल्लो देखलोलो तांणी स्वत मानूंक घेतलें ना देखून भावार्थ दवरचे सुवातेर आपलेंच खरें करूंक रावलें म्हूण ताणें तांकां बेश्टायलें. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रचणेक शुभ वर्तमान परगट करात. भावार्थ दवरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत तीं सोडवण जोडटलीं, पूण भावार्थ दवरिना जातीत आनी तीं कास्तीचें फॉर्मण जोडटलीं. भावार्थ दवरतल्या सोवें ह्यो खुणा दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, नव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें तितलें तीं पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून तीं तांकां बरीं करतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भयणी भावानो, भाग्यवंत आलेशाची देख घेवया आनी जेजूचें गोवाय जावया. हालींच म्हजी नेमणूक हे फिरगोजेन जाली तेन्ना हे फिरगोजेन येवच्या आदीं हे फिरगोजेच्या पात्रोना विशीं भोव थोडें कितें वाचूंक हांवें सुरू केलें. आमच्या कुडतोरकारांक ताच्या जिविता विशीं खबर आसतलीच, पूण थोड्याच उतरांनी ताचें जिवीत तुमचे मुखार दवरता. भाग्यवंत आलेश 5व्या शेंकड्यान जल्मलो एका नावस्ती आनी गिरेस्त कुटुंबान. ताचो बापूय युफेमियान रोमा शाराचो अधिकारी आसलो आनी आपल्या फाटल्यान हो सगळो कारबार तो आलेशाच्या हातांत घालूंक सोदतालो. पूण जालें तें हें, आपल्या लग्नाचे राती आलेश आपले पोतिनीक सोडून रोमांतलो पळोवन एडेसा आतांचो टर्की देश थंय वेता आनी थंय तो एक भिकारी कसो भाग्यवंत आंकवार मरयेच्या इगोजेच्या दारोट्याशी बसता. ताका सोदूंक ताचो बापूय ताका आपले सेवकांक पाठयता. ते सेवक थंय पावतच ते ताका भीक लेगूत घालता, पूण ते ताका वळखना. पूण आलेश देवाक ह्या सगल्या पासत दिनवासता. हे पोरी 17 वर्सां तो थंय सारता. उपरांत तेच फिरगोजेन आंकवार मारिया अशें बाकीत करता. ह्या फिरगोजेच्या दारवोट्या लागीं आसा एक भाग्यवंत देवाचो मनीस. जेन्ना लोकांक तो मनीस आलेश म्हूण गमून येता तेन्ना आलेश थंयचो पळून परत ग्रेकाक वचूंक तारवार बसता. पूण तुफानाक लागून तें तारूं रोमाक पावता. रोमा पावल्या उपरांत तो आपल्याच घरांत परत वेता आनी थंय ताका कोणूच वळखना. तो आपल्या बापाय लागीं वेता आनी अशें ताका सांगता, तुजो जो पूत तुका सोडून गेल्लो तोच पूत कसो समजून म्हाका तुज्या घरांत जागो दी. ताचो बापूय पासून ताका वळखना, पूण तरी आसतना ताका पळोवन तो ताचेर काकूत धरता आनी ताका ताचो परामर्श करूंक आपल्या सेवकांक फरमायता. पूण उरफाटें ते सेवक ताका इस्कादी पोंदाक रावपाक जागो दिता आनी जायतो वायट वेवहार ताचे सोबें ते करतात. हे पोरी आनीक 17 वर्सां तो थंयच आपल्याच घरांत एक गरीब कसो सारता. उपरांत रोमा शारांत देव आपुणूच एक बाकीत करता अशें सांगून. रोमा शारांत आसा एक भाग्यवंत एक प्रमाणीक मनीस आनी तो युफेमियानाच्या घरांत आसा. जेन्ना लोक ताका सोदूंक थंय पावता तेन्ना तांकां आलेशाची मेल्ली कूड मेळटा. पूण ताचें मुखामोळ परजोळीत जाल्लें आनी ताच्या हातांत एक चीट तांकां मेळटा. ताचेर आलेशान आपलें नांव आनी आपली वळख करून दिली. जेन्ना ताच्या बापायक हें कळ्ळें तेन्ना तो आलेशाचे कुडीचेर जायतो रडलो
आनी अशें उद्गारलो, कित्याक म्हूण पुता तूं आमकां सोडून गेलोय आनी लागीं आसुनूय तूं पयस रावलोय. तेच परी ताची आवय आनी पोतीन दुख्खांनी पोरजे सांगाता रोडली. भाग्यवंत आलेशाच्या मरणा उपरांत जायतीं विजमितां ताचे विडोवणेन घोडलीं. कुड्ड्यांक नदर मेळ्ळी, थोट्यांक आनी हेर दुयेंतींक पेकोवणी फावो जाली. थोड्याच उतरांनी भाग्यवंत आलेशान जेजूची वळख घेतली, सादेपणाचें जिवीत तो जियेलो आनी जेजूक तो गोवाय जालो. आयज आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूक वळखता गाय, ताका अणभवला गाय आनी ताचें गोवाय आमी कशें जावचें, आयचीं वाचपां आमकां हाचेर उजवाड घालता. पयल्या वाचपान जाणवायच्या पुस्तकान बरोवपी देवाची मोहिमा गायता, देवाच्या बळाची आनी पदवेची खबर सांगता. तरी आसतना देव प्रमाणीक जावंक पोरजेक उलो मारता. देव आमकां सादी जावंक खालती जावंक आपयता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलू आपल्या सोवें केल्ल्या बरेपणा खातीर पोरजेक दिनवासता. आपूण जेन्ना गोरजेक सांपडलोलो तेन्ना ती पोरजां आपणाक पावली देखून तांचे तो उपकार आठयता. दुसऱ्यांची गरज आमी ओळखून घेवंक गरज. शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. जेजूचें शीस ताच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत ताकाच ओळखूंक विसरता. पूण एकदां ते जेजूक वळखल्या उपरांत ताचे ते अखंड गोवाय जातात. आमी जेजूचे गोवाय जावंक देव आमकां आपयता. तर आमी आमचें जिवीत जियेतना जेजूचो अणभव कसो घेवया, जेजूचें गोवाय कशें जावया. पयले सुवातेर आमकां हाचो जाबाब आमच्या बिस्म साहेबाचे गवंडीक चिटींत मेळटा. तो म्हणल्यार देवाचो अणभव आमी घेवंक गरज. ते सामारितान वस्तोरेन भाग्यवंत पावलून जेन्ना जेजूचो खासगी अणभव घेतलो तेन्ना तांचें जिवीतूच बदल्लें. ती जेजूची गोवाय जाली. आयज देवाचें उतर आमी वाचूंक गरज, देवाची ओळख आमी घेवंक गरज. आनी आयज जेन्ना हे पिडेक लागून, कोरोना व्हायरसाक लागून आमकां मिसाची भेट आनी साक्रामेंत मेळोना, तेन्ना आमच्या खासगी मागण्यांतल्यान, कुटुंबीक मागण्यांतल्यान आमी देवाचो अणभव वाडोवंक गरज. आनी दुसरे सुवातेर आमी जेजूचे गोवाय जावंक गरज. आनी हें आमी कशें करचें. आयच्या काळांत कोवीड-19 हे पिडेक लागून सगळ्याक भिरांत, दूख आनी निराशीपण भितर सरलां. असले परिस्थितींत आमी दुसऱ्या सोवें तांची गरज ओळखूंक आमी गरज. दुसऱ्या सोवें आमचो हुस्को दाखोवंक गरज. जाता जाल्यार तांकां पावूंक आमी गरज. अदीक करून आमच्याच घरांत, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या वाड्यान, अदीक करून जाणटीं आनी पिडेंत जीं आसा तांची गरज आमी ओळखून तांकां पावूंक आमी गरज. आयज जेन्ना भाग्यवंत आलेशाची आमी परब करता, ताच्या जिविताची आमी देख घेवया. देवाचो अणभव, जेजूचो अणभव आमी घेवन दुसऱ्या सोवें पावून जेजूचे गोवाय जावया. तोच दुलोब जेजू थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार कुडी रोगतान आमकां मेळूंक येता. त्याच खालत्या जेजूक आमकां आदार दी म्हूण मागुया. आमचें जिवीत कुरपेन बोर म्हूण मागुया आनी आमच्या जिवितान भावार्थ आनी बोरवांसो वाडय म्हूण त्याच जेजू लागीं आमकां कृपा मागुया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया, उबी रावया.
स्वत मानता देवा सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो आंकवार मारये तावन जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत सोडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. मागात आनी तुमकां मेळटलें सोदात आनी तुमकां गावतलें दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. ह्या आमच्या सोम्याच्या उतराचेर विस्वास धरून आमच्यो गरजो ताचे मुखार दवरुया. दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो. आमचे मागणे आयक सोम्या. आमच्या भाग्यवंत बापान गवळी बापांनी यादनिकांनी आनी मोटव्याशांनी भाग्यवंत आलेशा भाशेन आपल्या जिवितान ल्हानविकाय आपणावंक आनी हे वरवीं पोरजेची सेवा करतना तांणी जेजूक गोवाय दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयक सोम्या. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान अडचण्याच्या वेळार पोरजेचो उस्को धरूंक आनी निगा घेवंक आनी कोरोना व्हायरसा आड झुजूंक फावो ते उपाय तांणी घेवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयक सोम्या. भाग्यवंत आलेशा भाशेन आमी आमची संवसारी गिरेस्तकाय व्हड वीख सोडून सादेपणान जिवन जेजूचे गोवाय जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयक सोम्या. कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून आमच्या जिवितांत जायते तरेचे कोश्ट आनी कुरीस भितर चल्ल्यात. तर ह्या आमच्या कुर्साक आमी मोगान आनी बोरमाशान वेंग मारून आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयक सोम्या. आमच्या कुडतोरेच्या गांवांत ह्या मारेकार पिडेक लागून जायतीं आमची भावा भयणी कोश्टवतात. तर तांकां हे पिडेंतली जेजून बेगीनच बरी केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयक सोम्या. स्वर्गीच्या बापा पोरजेच्या नांवान केल्ली ही मागणी तूं स्विकार कर आनी आमचे गरजेक तूं पाव. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Rupe banggar makinay, aku sungsar tu sosai pa. Amchi kalsa tu kasai, goshin vopun dita tu ka. Amchi kalsa uparta. तुझ्या मोगात आवडेता आमची काळजां उबारता. तुझ्या मोगात आवडेता आमची काळजां उबारता. तुझ्या मोगात आवडेता आमची काळजां उबारता. तुझ्या मोगात आवडेता.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. प्रार्थुया. भोव कोणवाळ्या बापा, बागयोंत आलेश तुज्या भक्ताच्या उगडासाक तुजे वेदी वयर आमी दवरता त्या देण्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी जशें ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुवें आमकां मोहिमेक पावयलें तशेंच आमचीं पातकां भोगसून आमकांय तुज्या सासणाचे मोहिमेक एक दीस वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करू. ताणें वार मारये तांजोल घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावं सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून देवदूतां बराबर आनी स्वर्गीच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट पोरगो टुया Soumia Jesu, ami wonto kata, ani ekang sitne bieta, titli pauti tu bui bobai sur, ami tuche moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन जुजे वाज आनी भाग्यवंत आलेश आमचो आस्कारी, आनी सगळ्या देवदूतां बरोबर सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen, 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 Amen. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवें आसूं.
एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयाच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Tato maimok, maimok, mitmen nasilo. Tato maimok, maimok, mitmen nasilo. Tato maimok, maimok, mitmen nasilo. Dios atamun chacheka, iplolo dia rupa. Vivung diletane elia, taune batle pukelia. Vivung diletane elia, tato maimok, maimok, mitmen nasilo. Tato maimok, maimok, mitmen nasilo. Tato maimok, maimok, mitmen nasilo. Tato maimok, maimok, mitmen nasilo.
प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोकाळ बापा, भाग्यवंत आलेस तुझ्या भक्ताची परब समारंभून स्वर्गीच्या जेवणात आमी दोशी जाल्या. ह्या जेवणा वरवीं आमची आत्मीक गोठाय थीर जावन आनी वाडूं, हे पोरी आमचो बाबा शिताबेन सांबाळूं. तुवें दाखयल्ले सोडवणेचे वाटेर स्वर्गार पावो पोरयान आमी चुकोन आसतना चलून वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या बोपिटच्यानू, आयज ह्या मिसाची मांडावळ केल्या आमच्या भाव भयणांनी, PPCचे वांगडी, कॉये मेंबर्स आनीक हेर दुसऱ्यांनी एक्सको कमिटी, तांकां सगल्यांक आमचो दिनवास. तेच बरोबर दिनवासता सिस्टरींक आल्तार ताणीन नेटयला म्हणून. हांव दिनवासूंक सोदता आमच्या सगल्या सेवा धर्मीक सेवकांक. ह्या दिसांनी जेन्ना लोकांच्यान इगोजेन येवंक जावंक ना कोरोना वायरस हाका लागून, ताणें लिटर्जी प्रेयर सर्वीस मागण्या रिती बरोवन काडल्यात आनी आमी PPC प्रतिनिधी वरवीं सगल्या घराब्यांक पावयल्यात. तर तांकां हांव चड उपकारी. दिनवासूंक सोदता आयज हांगासर आयिल्ल्या CCTVचे वांगडी, टिमांचे वांगडी, ते येवन आयचे मीस ताणें विथरायला. तर आमचो दिनवास तांचे डायरेक्टराक मिस्टर रॉबिन फेर्नांडीस, तांकां तांची तोखणां आमी कोत्ता आनी तांचो वावर फोलवंट आनी पालवंट जावन तुमी जाणून चलयतात ते तांचे बोर्सांतले पयशे घालून हे सगलो कोर्स ते कोतात. म्हणटच जाता जाल्यार तुमी तांकां आदार दिवचो. तुमच्यान आमकां दिवं येता आनी आमी तांकां पाठोवन दितल्यो. तर आयज आयिल्ल्यांक TVच्या टिमीक चड आनी चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज मिसाचें येजमानपण चलयलेल्या आमचो फादर ब्लेज लोबो, आमचो नवो पातकूर, ताका काळजांतान हांव दिनवासता, कित्याक देवाचें उतर सुटसुटायेन मागण्याच्या मनान आनी भावार्थान ताणें आमकां परगटला देखून. ताका आमचो दिनवास. तो ही संदी घेता सगल्या फादरीच्या नांवान, PPCच्या वांगड्याच्या नांवान आनी फाब्रिका समितीच्या नांवान सगल्या कुटोरकारांक आमची उनोनीत पोरबीन दिवन. आमी जाणो तुमच्यान हांगासर येवंक जावंक ना हे कोरोना वायरसा लागून, पूण तुमी आयज तुमच्या घरांनी बसून ह्या मिसान वांटो घेतला म्हणून हांव तुमकां सगल्यांच्या नांवान पोरबीं दिता. भाग्यवंत आलेशान तुमकां सांबाळून तुमचे घराबे देवाच्या आशिर्वादान भरून. तर आनी एक फावटी सगल्यांक तुमकां देव बरें करून आनी आयच्या दिसाची फेस्ताची पोरबीं जण एकल्याक. हांवूय ही संदी घेता दिनवासूंक पादवीगाराक आनी हेर पातकुरांक आनी हेर यादनिकाक. तांच्या नांवान हांवूय तुमकां उनोनीत आनी खुशाल बरीत भाग्यवंत आलेशाची परब आवडयता. जरूय आमकां एक समुदाय कसो हे परबीन वांटो घेवंक मेळो ना, तरी आसतना आमी जेजूचेर भावार्थ आनी बोरवासो धरून खुशाल जावया आनी ही परब आमी खुशालकायेन सारुया. उबी रावया. भाग्यवंत आलेशाक मागणें. स्वर्गीच्या बापा, तुका आर्गां आनी दिनवास. भाग्यवंत आलेश
आमकां सगल्यांक तुजें व्हडलें दान आनी स्फूर्ती आमचे फिरगोजीचो आस्कारी करून तुवें आमकां दिलोय. तुजे मुखार आमचे पासत तो विनोती करता आनी राखता म्हूण आमी तुका आभारी. तेच बरोबर तो आमकां स्फूर्ती आनी वाट दाखोवपी. साद्यापणान जिवन ताची गिरेस्तकाय तूं चालय. खालतो जावन तुजीच कुशी पाळ्ळी. दुबळ्यांक आदार दिवन आपले रूंड काळीज मौन दाखयले. अशें करून तो जेजूचो नीज गोवाय जावन भाग्यवंतपणाच्या पावंड्यान चडत आनी वाडत गेलो. आमकांय बी ताच्या पावलांनी चलूंक आनी जेजूचो गोवाय जावंक आदार दी. ताचे मजतीन हो उपकार आमी मागता. ओगेपणान तुज्यो गरजो सांग. हेच प्रार्थन तुका करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Chabaski bokta sukli bo robor udu talio pe dator Krista sui di bon amso Deus sui Jesus sui Jesus sui di bon amso Deus sui Jesus sui Jesus. Sove asum Sur podvedar Deus Bab आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून यात. भाग्यवंत आलेशाची देख घेवन जेजूचे ओकोंड गोवाय जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.